बोरयेकार आणि मडगांवकार हांच्या मदीं खरे संबंध खूब पयलींपासून खुबशे बोरयेकार कामाधंद्या निमतान मडगांव स्थायीक जाले आनी तुमी जर मडगांव गेले बाजार आसूं काय खंय आसूं बोरयेकार जे बोरये रावता ते मडगांव मेळप तुमकां साहजीक आसा। आनी एक आसा जाका लागून बोरयेचो आनी मडगांवचो संबंध हालीं न्ही खूब दिसां पासून घनिश्ट जाला तो म्हणजे दिंडी उत्सव। मडगांव जो दिंडी उत्सव जाता तातूंत बोरयेची पथक वचून थंय पार्टिसिपेट जाता आनी दर वर्सा ते जिखता। तर ह्या पथका फाटल्यान जावपी परिश्रम आनी तांकां कोण कोण सपोर्ट करता हे जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा बोरये श्री नवदुर्गा देवस्थानाच्या प्रांगणांत आनी आमी मेळटले पयलीं सगळ्यान पयलीं ह्या अध्यक्ष नवदुर्गा देवस्थानाचे श्याम प्रभू देसाय हांकां आमी हाज्या पयलीं मेळिल्ले आसा जेन्ना आमी मकराचेर पासय केल्ली तेन्ना। देव बरें करूं। नमस्कार। दिंडी उत्सव जाता मडगांव पूण बोरयेचे भुरगे सामके अथक परिश्रम करून ते दिंडी उत्सवान पार्टिसिपेट जावपाक तयारी केली। बरोबर जाल्यार आमची जी हांगसर दिंडी उत्सवात तुमी म्हणजे पार्टिसिपेट जाता भुरगे म्हणटा पळय ते आमचे हांगसर बोरी गांवचेच बोरी हांगसर वेगवेगळी कलापथकां आसात। आतां मदीं हांगसर आमी एक ढोल पथकय जे बायलां जे वाजयतालीं तिणी एकदां हाडिल्लें गेले वर्सा आनी आतां वनू तुमी पळय जाल्यार आमचे तें दिंडी पथकाचे बद्दल हांवें हें केलें। आनी आतां हें जर तुमची आतां दिंडी तिणी आतां प्रॅक्टीस करता ते पयले केन्ना सांगताले कोणी देवळांत तेवढे आमचे दुसरे प्राकार आहा ती प्रॅक्टीस करता ते पूण आयज तांचे लक्ष कितें घालां कारण तिणी आतां ती प्रायजां जी वर्सान वर्स 414 खंय तांचे कार्यक्रम जाल्यात। अशें तांचे तो कोण जो घडोवन हाडटा दिंडीच्या आनी ह्या पथकांची तयारी करपा खातीर तुमी हांगा तांकां जागो दिता। हय आमी खंयचेय सांस्कृतीक आमगे बोरयेचे आमचे नवदुर्गा म्हणजे कमिटीचें एक धोरण आसा खंयचोय जर भजन जावं किर्तन जावं खंयचोय म्हणजे आध्यात्मीक कार्यक्रम जावं किंवा बाकीचे तुमचे दिंडी उत्सव किंवा ढोल ताशे अशें कितें म्हणजे हो कोण घुमट आरती करता ताका आमी फ्री दिता स्टेज उतल्यान आमी तांकां नास्ता पाणी जाल्यार म्हणजे कितें जर दिवपाक जाय जाल्यार तो जायती मदत करता तशें। ओके देव बरें करूं तुमचो चड वेळ घेयना थंय वचून तांचे कडेन उलयता। बरें सर देव बरें करूं परतूय मेळटलें आनी पासय बरें बरें। तर आमी आसा सद्या नवदुर्गा देवस्थानाच्या प्रांगणान आनी आमचे बरोबर आसा नवदुर्गा दिंडी पथकाचे एक वांगडी मुखेली म्हटल्यार आता नरेश नायक। केन्नाच्यान तुमी सुरू केलें हें करपा खातीर? आमी सुरू केलें म्हणल्यार आतां आमकां ऑलमोस्ट एक 10-12 वर्सां जालीं तो आमी हो आतां ग्रूप हें केला रेडी केला आनी पयलींच्यान आमी एक नवदुर्गा दिंडी पथक ग्रूप आशिल्लो ताजोच मागीर आमी एक गॅप पडलें मागीर आमचो प्रमुख आसा बाब सागर आमचें अशें मना येयलें की सागर हांगा आमी एक परत हे स्टार्ट करपाचें कारण हांव एक गॅप शें पडलेलें आनी तें आतां परत आमी सगळे भुरगे मेळट थंय भोंवता एक परत सुरू करूं म्हणून आमी परत जबाबदारी घेतली आनी आमी फर्स्ट कॉम्पिटिशन जेन्ना पार्टिसिपेट जालें परत गॅप घेवन ते आमी आमचे गोवा मल्टीपर्पज जी आमचे लोकमान्य आसा तेजे आमी फर्स्ट तेंचे 1 लाखाचें कॉम्पिटिशन जाल्लें फर्स्ट आशिल्लें तितून आमी पार्टिसिपेट जालें आनी अशे त्रास घेतलेले ते आमकां आमी फर्स्ट इनामान थंय फर्स्ट प्रायज घेतलें थंय। मडगांवची तयारी चल्ल्या सद्या? आतां सद्या मडगांवची तयारी आयतारा मडगांव दिंडी कॉम्पिटिशन आसा आनी आमी वर्सान वर्स थंय पार्टिसिपेट जाता। जिखताय म्हण आयकलां? काय एकदां आमची हॅट्रिकूय जाल्ली आसा। हॅट्रिक जाल्या? बेस्ट गायक मेळ्ळें आसा बेस्ट पकवादी मेळ्ळें क्लीन स्वीप आमी सुद्दां थंय प्रायजीस घेतलेली आसा। ओके सो ह्या फावटी आतां ही तयारी चल्ल्या ती आयतारा खातीर। ही एकदां केल्या उपरांत मागीर बाकी कडेन परफॉर्म करतात? आमी सगळ्या परफॉर्मन्स चालू आसता आमचे आमी खुबशे आतां ऑलमोस्ट आमचे 414 आतां आमचे परफॉर्मन्स जाले। कितल्या वर्सांनी?
ऑलमोस्ट 8 वर्सां. 8 वर्सांनी. सो म्हणजे तुमी आतां दर वर्सा कितले करता ऑन एन एवरेज? म्हणजे कशी आमकां आमंत्रणां येता पळय तशी. आमंत्रण कॉम्पिटिशनांनी करता पार्टिसिपेट जातात आनी एक्झिबिशनाकूय करता म्हणजे येस कितें आमकां कोणी इन्वायटेड आसता कितें गणपती पावपाक सरस्वती पावपाक तशें इन्विटेशन आसता कोणाली आनी कितें देवळां खंय हें आसता प्रोग्राम आसता तेन्ना इन्विटेशन आसता पालखेची अशें आमगे चालूच आसता. श्री पंढरीनाथ महाराज की जय. श्री नवदुर्गा माता की जय. श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय. श्री ज्ञानदेव तुकाराम. ओके. आतां दिंडी आसता पळय न्ही ती कशी नाचप हे म्हाका दिसता ताजे भितर टॅक्निकलिटी आसता म्हणजे खंयच्यान कॉपी केले आता नवीन कितें घेवपाक लागून आतां मडगांवचे एकूच आतां कितें नवीन कितें प्रयोग करपाक जाय न्ही. हय आतां एकूच परत तेच प्रयोग करून लोकांक आवडना. सो आतां मडगांव दिंडे खातीर आमी कितें नवीन कितें प्रयोग पसंत दर वर्सा नवीन करता. नवीन कितें आसपाक सो आमी आतां शूट केलें आतां काय तुमकां भंय आसा कॉपी करतले कोण? आज काय ना लास्ट लोकांक पावतलेच न्ही ते. अशी खूब अशी भांडार आसा आमचे कडेन ते आमकां घालपाक टायमूच ना अशें जाता. ओके तेजेर आनी कशें आसता कॉम्पिटिशना एक 8 मिनटां बी आसता. 8 मिनटां 8 मिनटां 8 मिनटांनी आमी ते सगळें दाखोवपाक शकना असं जाता. जय जय राम कृष्ण हरी. ओके. आतां दिंडी म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता एक विठ्ठलाचो हे करता एक मनीस विठ्ठल आसता रखुमाई विठ्ठल आसता आसता रखुमाई आसता आमी तेही दाखयतात सारको असो परफॉर्मन्स करता. आतां सद्या विठ्ठल आमची कोण विठ्ठल- सद्या? सद्याक आमी धाकटो विठ्ठल आसता आमचे मॅक्झिमम हो धाकटो विठ्ठल. मोठ्यान हो आमचो धाकलो विठ्ठल हो खुर्चेर उबो रावला विठ्ठल. खंयच्या परफॉर्मन्साक जावं तो विठ्ठलाचो रोल करता. वा. ओके. आनी लांब एकटो विठ्ठल. हय ल्हान विठ्ठल रखुमाई आसता तेजे आमी हेही हो करता. एका हो तेका शिकून हो, दवरला दाखय करून दाखय. लजन आसतना. ओके. हेकाच कित्याक सिलेक्ट केलो? तो आमकां तो पयलींच्यान विठ्ठल तो आपल्या विठ्ठल लायक जाता म्हणटा आपूण मदीं रावतलो आनी सगळ्यांक पळयतलो कशें परफॉर्मन्स जाता ते तर सगळ्याची तेजी नजर आसता. सो हो इम्पॉर्टंट म्हणजे हेजें काम कमी पूण काम कमी पूण सगळ्यांचें कॉन्सन्ट्रेशन दवरीत तो कित्याक हेजीच विठ्ठलाचीच भक्ती आमी सगळे हे दिंडीन दाखयता. मातशी विठ्ठल उलोवन दाखयतलो. उलोवचो ना? जय विठ्ठल. जय विठ्ठल म्हण ना. ओके विठ्ठल उलोवचो ना. ओके. आनी एक लांब आसता म्हणजे आनी आमची एक हें आसता आमी मागीर तेजे उबो रावन ताका पळय कितें युनीक करून दाखयता त्या परफॉर्मन्सान. म्हणजे आतां जशें आमी खूब फावटी नरकासुराची केन्ना पासय केले तेन्ना ते म्हणटा आमची ट्रीक आसा. तर तुमच्यो ट्रिकी आसता सेपरेट हय ट्रिकी आसता. वेगळे कितें आसता वेगळे कितें तें आतां तूं सांगचो ना. थोडे दाखयतले थोडे दाखयतले शुअर आहे कित्याक अशी आसा की त्यो रोखड्योच कॉपी जावपाची ना कित्याक परफॉर्मन्स तशें आसता. सो आनी मेन हें आसता आमच्या प्रमुखाचें की तो स्वता गजर रेडी करता. हां. कित्याक आमी आतां बेश्टे रिपिटेड गजर चडशे नासतात आमचे तो सगळे books घेवन प्रत्येक कॉम्पिटिशनाक वेगळे वेगळे अशें कितें दाखोवपाक शकता. बरें हें सांग म्हाका दिंडी जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना कितें कितें एलिमेंट सुरू कित्यान जाता आनी सोंपता कित्यान? पयलीं आमी जय जयरामान स्टार्ट करता आनी मागीर आमगेली भजनां बी कशें आसा भैरविलास म्हणून तशी भैरवी करता आनी मागीर एंड करता. सो हातून एक आसता नाचपी एक आसता गावपी आनी वाजोवपी. गावपी वाजोवपी. आतां हे वाजोवपी हय आमचो वाजोवपी बरोबर आमचे आसा सगळे दिंडे कितें लागता पळय न्ही हय. वारी कशी वयता वारीक सगळे कितें लाकडाचे सगळे ते सगळे आमचे कडेन ते सगळे फक्त आसता. सगळे आसा. कॉम्पिटिशन गेले कोण वारीक बी चलत बी? हय, आमी वारीक आतां म्हाका 5 वर्सां जालीं. आमी फर्स्ट कॉम्पिटिशन जेन्ना जिखलेले तेन्ना आमी सगळी गाडी करून थंय गेली
20 भुरगीं गेल्लीं सगळीं 120 भुरगीं दिंडी थंयच पंढरपूर. बांदली आमी आणि देवळान. सर आनी आमचे आमकां थंय परफॉर्मन्स करपाक एक चान्स पडलो देवळान भितर. विठ्ठल रखुमाईच्या मेन प्रकरणान आसा पळय थंय आमी परफॉर्मन्सूय दिल्ले आसा. सो सुमार 8 मिनटाचें एक हें आसता परफॉर्मन्स आनी तातूंत सगळें बसोवपाचें आसता. ही भुरगीं जी सिलेक्ट केल्या पळय हांची ही बोरयेची, हय सो भुरगीं कशी सिलेक्ट करता तुमी? आतां कोणाकय जर उमेद आसा जाल्यार तेणी आमकां कोणी फ्रेंड आसा पळय तांकां कळयता हां. आपूण जॉइन जावपाक सोदता म्हणजे आमी तांकां प्रॅक्टीस करता आनी डायरेक्ट सुरवातीक जेन्ना येता पळय ते कित्यारसून शिकोवप सुरू जाता? दिंडी म्हणल्यार एक तालबद्ध अशी दिंडी आसा आमची म्हणजे ते सारकी ते पक्वाज आसता पळय तो तालार आसता. सो आमी ते कावंट आसता आमचे 1 2 3 4 ही दिंडी चलता ही 8 मात्रांनीच चलता. हां. सो आमी ते कावंट अशे आमीच स्वता अशें शिकल्या तें भुरग्यांक शिकोवपा लागून आमकां आनी कोणी शिकोवनाशिल्ली. आमी शिकलेले म्हणल्यार एक दोनूचदां आमचे एकटो संजय भिकू नायक हेजे कडेन आमी एक दोनूच दीस शिकलेले हां. आनी थंयच्यान मागीर आमीच मागीर हें तुजो करपाक गुरू कोण आसा हातूंतलो? आमकां शिकयलें म्हणजे 2002 आमी शिकलेले. एक कैलासपती वासी आमगेलो हो संजय भिकू नायक, मास्तर प्रमोद हरमलकर आनी माजी सरपंच संजय गावडे. ताणें केलें. हय मागीर आतां तेंच्यांनी एक ग्रूप तयार केल्लो. एकाच ग्रुपाक तुवें तयार केल्या काय आनी केल्या? तशें म्हगेले आनी 17 ग्रूप आसा. 17? हय ओके. सद्या 8 ग्रूप चलता अशें आनी खंय कॉम्पिटिशनाक 5 ग्रूप येता. मागीर तांचे विरुद्ध बी हें करता आसतना तुका कांय दिसना? ना हांव तांकां दुसरें कितें न्यू बसयता. अच्छा तूच बसयता? हात बसयता गजर न्यू दिवप सगळें न्यू स्टेप न्यू स्टेप. हय आमकां आसता ती तांकां ना तांकां आसता तांकां. ओके सो प्रत्येकाक प्रत्येकाक डिफरंट different. आनी दर वर्सा डिफरंट स्टेप. हय हय देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून आनी ऑल द बेस्ट तुमकां बी ऑल द बेस्ट. सो ही आशिल्ली पासय जी आमी तुमच्या मुखार हाडला नवदुर्गा देवस्थानाच्या प्रांगणांतल्यान. जशें तुमी जाणा आमी ही पासय ही सिरीज हाजेच खातीर केल्ली आसा की गोंयकारांनो तुमकां गोंय आपयता. गोंयांत ज्यो वेगवेगळ्यो गजाली जाता त्यो तुमकां जर खबर ना जाल्यार तुमी गोंयकार म्हणच्या पयलीं 4-5 फावटी चिंतचें पडटलें. जर तुमकां गोंयकार आसून दिंडी जाता आनी दिंडीक तयारी कशी जाता हें खबर ना जाल्यार गोंयकार म्हणचे फावटी 4-5 फावटी चिंतचें पडटलें. सो ह्यो सगळ्यो गजाली तुमकां दाखोवपा खातीर आमी ही पासय सिरीज तुमच्या मुखार हाडटा ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. Channel partners are RDX Goa and production partners are Prasad Deshpande Mentor, goabyelane.in. आणि वचच्या पयलीं विसरू नाका follow us on Facebook, on Twitter and subscribe us on YouTube. पळयता.